हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग. आयज आमी भायर सरली फार्मान वचपाक. आमी हांगा पावली, गाडी बी पार्क केली आनी आमी सामान घेतली आनी भितन गेली. आमी आयज येयल्ली परशुवॅन फार्मान. हे पावतकूच हेंच्यांनी उदकान उडकी घालपाक स्टार्ट केले आनी पाणयान आमच्या पृथ्वा भिवपाक लागले म्हण किशना घट धरून रावले आनी हेका पळय नुस्तें कसो स्विम करी. मामा आनी पृथ्वा वयर गेली आनी रेन डान्सान डान्स करपाक लागली. मामान घातलेली कॉटन पॅन्ट म्हणून कितलो तो स्लायडीचेर शिडकोन उरलो आनी हपा आमचो श्लोक चो करून रॉकेट कसो येयलो. मागीर पृथ्वा आमचे डान्स करून थकले म्हणून ते सॉफ्ट ड्रिंक पिवपाक गेले आनी ही पळय दोगां डान्स करी आसली. आनी ही पळय कितले वगत जाले फोटोच सोंपना. आनी हे पळय मामा बी सगळे जाण बेबी पुलान खेळटाले भुरग्या भशेन. मागीर हे दोगूय जाण पिशे काय भोंवताले. तितल्यान आमचो ऑलवेज लेट कामार येयलो. श्रेया गेल्या बॉल हाडपाक वयर उडयलो पळय जाल्यार ते तकले टाण करून बसलो. आनी हे पळय तिगूय जाण हे शेअर करून रेड बुल पियाडटाले. शेअरिंग इज केअरिंग. मागीर आमी जेवपाक गेली. आमी हांगासर जेवली बीन आनी आमी सकयल येयली. आनी हेका पळय दोळ्यांक घालता काय तकलेक घालता तेच कळना. मागीर सगळीं जाणां स्लायडार गेली आनी ल्हान भुरग्या भशेन खेळपाक लागली. तेंच्या बरोबर मामा बी भुरगो जालो आनी उदकान खेळपाक लागलो. आनी हे पळय जिया मदीं ताका कितें जालें देव जाणा, भिवपाक लागले उदकान देंवपाक. आनी हो पळय गजानन चो करून ढबाक करून पडलो. मागीर तेंच्यांनी ट्रेन कशी केली. मामाक धुकलता. मामा धुकलात ना, सगळीं सकयल पावली. मामा थंयच उरलो. पृथ्वान हांगा कोणाकडेन तरी फ्रेंडशीप पाली, न्यू फ्रेंड केले आनी हांव हांगासर तेंकां बसून पळयताले. मामा स्लायडीचेर शिरकता म्हणून मामान खोलो घेतलो आनी तेजेर बसलो चो करून सकयल येयलो. मागीर मामान घेतली पोती आनी तेजेर बसलो आनी सगळीं सकयल येवपाक वांगडात येयली. पळय जाल्यार मामाक वडीत तेंच्यांनी सकयल हाडलो. मागीर उदकान बॉलान खेळपाक लागली. मामाक हो पळय गजानन कितलो वगत बॉलूच दिना जालो. मागीर ही पळय म्हाजी क्यूटीज फूल एन्जॉय करी. एंड हियर वी कम टू एंड. थँक यू फॉर वॉचिंग. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग.